कशें पळयता तुमी गोवा स्टेटहूड डे एक 10 वर्सां पयलींचे आनी आतांचे 10 वर्सां पयलीं? आयज समस्त गोंयकारांक गोवा स्टेटहूड डेची सगळ्यांक परबी दिता। आयज आमी पळयता कितें जो आमचे गोंय आसलेले आनी आयज हो 39 स्टेटहूड डे सेलिब्रेट करतना आयज ज्या प्रमाणे आयज हो गोंय जो बदल जाल्लो आसा आनी आयज येदे व्हडले आमी फंक्शन जाले आनी हे फंक्शनाक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जो लोकांचो कंट्रिब्युशन आसलेलो हे गोवा स्टेटीक लागून तेंचे सगळ्यांचे आयज भोवमान जाल्लो आसा, तांकां रिकॉग्नायज केल्लेले आसा। एक फर्स्ट टायम अशें जाल्लेलें आसा आनी हे आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपाच्या अंडर जाल्लेलें आसा। तशेंच आयज गोंयांत तशेंच आमच्या देशान डबल इंजीन सरकार असल्या कारणान जे डेव्हलपमेंट जे आमी पळयता हे 10 वर्सां भितर आनी स्पेशली अंडर द लिडरशीप ऑफ आवर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीच्या लिडरशिपाच्या अंडर जे आयज गोंया भितर एक डिफरंट गोंय पळयता आमी आनी आयज आमी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सगळ्यांक अपील केल्लेलें आसा की सगळ्यांचो कंट्रिब्युशन हे गोंयच्या फुडें प्रोग्रेस जावपाक लागून तांचो हातभार लागचो।